मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वाचपान इजाया प्रवादी इस्रायल प्रजे सांगून आसा, पळया काळोखांत जे येतल्या तुमचेर, मरणाच्या सावळेंत वस्ती करताल्यांचेर एक प्रकाश पांकला. सांतीचो कुंवर तुमचे मदें येतलो, सोडणदार तुमचे मदें येतलो, पातकाचो काळो तो कावडयतलो. तुमकां हर एक तराच्या बंदपासांतले तो सुटका दितलो. असलो भरवसो तांकां दिवन आसा. वैसरेस्परा देवान मनशा कुळाक आपल्या पुताक सोडणदार जावन धाडटा म्हण बसयल्लें, आनी आपल्या पुताक मनशा रुपी ह्या संवसारांत सोडणदार जावच्याक ताका आवयची गरज आसली. ते सरेस्पर देव मरयेक विसरून काडता आपल्या पुताची आवय जावच्याक, आनी आपणे मरये कळीत केल्या वेळार मरी सगळीच कालतेपणाने आपणे स्विकार करता. हांव तुजे चरण दासी, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. त्याच घडये जेजू तिच्या कुशव्यांत येता. मरी जेजू जल्मिता ताचें लालन पोशण करता. जेच्या मिसावां संपूर्ण रितीन ती भाग घेता आनी कुर्सा मळी सयत ती उबी रावता. जेजू मरून पुनः जिवन जावन सर्गा चडून गेल्या उपरांत आपल्या आपोसलांक ती धैर्य दिता जेच्या फाटला करूंक आनी ताणें दिल्लें मिसां मुंदरसूंक. तिच्या संवसाराचे दीस काबार जातच सरेस्पर देव तिका कुड्यात्मे सयत सर्गार वेता, आनी सर्गा सरेस्पर देव तिका सर्गा संवसाराची राणी म्हणून कुरवार करता. तर आज पवित्र सभा मरयेचें राणीपणाचें फेस्त आचरण करन आसा. मरयेक सर्गा संवसाराची राणी म्हणून मान दिल्लो आनी गौरव दिल्लें फेस्त आज आचरण करन आसा. तर मरये केदें वर्तें भाग फावो जालें ह्या संवसारांत जेजूची आनी आमची आवय जावचें, आनी सर्गार सर्गा संवसाराची राणी जावचें भाग सरेस्परा देवान तिका फावो केलें. वय मरयेचें राणीपण तिचो अधिकार आमकां दाखयना, बगर मरी राणी जावन आमचो मोग करता. ती देवाची खुशी करून जियेली, खालतेपणान जियेली, हेरांच्या गरजां पळोवन ती जियेली. जेच्या मिसावा संपूर्ण रितीन तिणें भाग घेतलो. तर तिचें हें जिवीत पळोवन सर्गींचो बाप तिका कुड्यांत मे सर्गार घेता, मात्र न्हय सर्गा संवसाराची राणी म्हणून तिका कुरवार करता. वय जेजू सर्गा संवसाराचो राय जावन आसा. जेजूक जल्म दिली आवयकी सरेस्पर देव हेच मान आनी गौरव दिता. तिकाय सर्गा संवसाराची राणी म्हणून वर्तो मान आनी गौरव दिता. तर आज मरी जेजूची आनी आमची आवय मात्र न्हय, बगर सर्गा संवसाराची राणी ती जावन आसा. असलो मान आनी गौरव तिका आमी दिवंक जाय म्हणून आज पवित्र सभा आमकां उलो दिवन आसा. तर मरी आमची आवय जावन जेजूची आवय जावन सर्गा संवसाराची राणी जावन ती सर्गार आसा. आमी तिची भुरगीं जावन आसा. जेजून आमकां तिची भुरगीं करून तिच्या गोपान दवरला. तर मरये केदें वर्तें भाग फावो जाल्यार सर्गा संवसाराची राणी जावचें. तर हे दीस आमकां हें वर्तें भाग राखून आसा सर्गींच्या राजांत. मरये सांगाता आमी राणयेची भुरगीं, राणयेचे कुंवर आनी कुंवरनी म्हणलें आमकां साबासकी देव एक दीस दितलो. ते देखून मरये बरी हो वर्तो मान जोडूंक आमी ह्या संवसारांत तिच्या बरी देवाची खुशी करून जिवंक जाय, जेच्या फाटलाव करूंक जाय, हेरांच्या गरजांत पावोन घेवन शेगुणांनी आमी जियोंक जाय. अशें जियेल्यार मरये फावो जालो तो मान सर्गींच्या बापान तिका सर्गा संवसाराची राणी म्हूण दिलो तो मान हे दीस आमकांय सरेस्पर देव तिच्या भुरग्यांक फावो करतलो. असलो संदेश आयची ही परब आमकां दिवन आसा.